सरकारी पातळी आनी हेर माध्यमांचेर कोंकणी कडेन दुर्लक्ष जाता. कोंकणी भास तिगोवन दवरपा खातीर आनी सरकारी अधिकृत कामांत ह्या भाशेक आस्पावन घेवच्या हेतान रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीन कोंकणी राजभास स्वाभिमान जागृताय दीस घडोवन हाडलो. आरजीपीन सांगले, कोंकणी राजभास दिसा निमतान आरजीपीन नादोड्या बार्देसांत कोंकणी राजभास स्वाभिमान जागृताय दीस घडोवन हाडलो. ह्या निमतान खाशेली कार्यावळी घडोवन हाडल्यो. कार्यक्रमाच्या सुरवेक राजभास ह्या विशयाचेर पॅनल चर्चा जाली. तातूंत विंगड विंगड माचयेवेल्या कलाकारांनी उलोवप केलें. तशेंच गोंयचो नामनेचो चित्रकलाकार सागर नायक मुळेन मातयेंतल्यान कलाकृती सादर केली. तशेंच हेर लोक परंपरा ह्या वेळार सादर केल्यो. पळयात. राजभास स्वाभिमान जागृताय दीस हो आमी आयज मनयता. हो मनोवपाचें कारण इतलेंच की आमची जी कोंकणी भाशा आसा ही लँग्वेज आमची खंय ना खंय तरी ही भाशा आमची खंय ना खंय तरी आयज गोंयांत निग्लेक्ट जाता. ऑफिशियल लेवलाचेर निग्लेक्ट जाता, गव्हर्मेंट लेवलाचेर ती निग्लेक्ट जाता आनी सगळ्यात लेवलाचेर ती निग्लेक्ट जाता नाल्यार तेका एक सेकेंड ग्रेड ना थर्ड ग्रेड अशें ट्रिटमेंट मेळटा. सो तेका लागून तें खंय ना खंय तरी जावपाक जायना. कोंकणी आमची डिग्रेड जावपाक जायना, एक्स्टिंक जावपाक जायना आनी ती खंय ना प्रोमोट जावपाक जाय, मॅक्झिमम तिचो यूज जावपाक जाय. हेका लागून आयज आमी हो कार्यावळ आमचो हो प्रोग्राम आसा तो आमी घडोवन हाडला. ऑलरेडी तेका ऑफिशियल लँग्वेजचो जो डायरेक्टर आसा तेंकां आमी ऑलरेडी मेमोरँडम दिला. तेंकां आमी मागलेले की जीपीएससीचे जे एग्जाम्स आसा, आयज तुमी जाणा येतात 24 पोस्ट आसा, तेका लागून 5000 भुरगे एग्जामीक बसपाचे, पूण तेंकां कोंकणीन एग्जाम आन्सर करपाक लागून खंयच ऑप्शन ना. सो ते आमी तेंच्या कडेन मागलेले. मागीर सरकारा कडेन विरेशान आमच्या हेतून असेंब्लीनूय मांडलेले जे कायदे जावपाक जाय, जे आयज कायदे आसा ते कोंकणीन ट्रान्सलेट जावपाक जाय, गव्हर्मेंटाची नोटिफिकेशन आसा ती कोंकणीन येवपाक जाय, युनिव्हर्सिटीचो कारभार हो कोंकणीन जावपाक जाय. सो ही सगळी आमी घातलेले आनी तेका अश्युरन्सूय मेळ्ळे. सो हे जे आसा पळय हे खंय ना खंय तरी कोंकणी आमची प्रमोट जावपाक जाय. कोंकणी भास आसा ती दामून दवरिल्ली आसा आनी प्रत्येक कडेन दामून दवरिल्ली आसा. आयज सरकार पासून ज्या पद्दतीन हे भाशेक प्रोत्साहन दिवपाक जाय त्या पद्दतीन ह्या भाशेक प्रोत्साहन दिल्लो ना आनी ताकाच लागून आमचो फुडाराक बसून आमचे जे स्टेप्स आसा ते फुडाराक बसून त्याच पद्दतीन आसतले. आमी ऑलरेडी डिमांड्स घातलेले आसा आमचे की ऑफिशियल गॅजेट्स आसा जावं नोटिफिकेशन आसा जावं आमची जीपीएससीची जी एग्जाम्स आसा ह्यो कोंकणी भाशेन जावपाक जाय. आनी तशेंच ज्यो वेबसायट्स आसा आमच्यो प्रत्येक ज्यो वेबसायट आयज तुमी पळयता आसतले खूब निग्लेक्टेड केल्ले आसा आनी खूब कमी वेबसायटी ज्यो आसा त्यो कोंकणीन आसा. मॅक्सिमम 90% ज्यो वेबसायटी आसा त्यो इंग्लिशीनूच आसा. सो आमी मागता की हे जे आसा ते प्रोमोट जावचे. जे कलाकार आयज बरें न्ही कोंकणी टिकोवन दवरले तेंच्यांनी, ते तिगोवन दोन हे कलाकार आयज आमची ती नॅशनल लेवल न्ही इंटरनॅशनल लेवलार व्हरपाक सोदता. पूण ते जाता सद्याक जे पॅनल डिस्कशन चलता थंय तुमकां कळटले की तेंकां जाय तशें एक सपोर्ट मेळना, गव्हर्मेंटा कडल्यान सपोर्ट मेळना जावं लोकां कडल्यान इतको प्रतिसाद मेळना. आमची जी कला घेवन जशें सुरज पिंगेन म्हणलें की आमची कला घेवन फॉर एक्झाम्पल डिवली डान्स जावं घुमट घेवन भायर भायर इंटरनॅशनली अवॉर्ड घेतलेल्या लोकांनी, पूण आयज आमचे सरकारा कडल्यान ते जायना. म्हणून हे मातयेक लागून आनी एक कलाकारांक लागून आनी ही कला तेंच्यांनी जगोवन दवरल्या, कोंकणी तिगोवन दवरल्या त्या कलाकारांक लागून आमचे रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे थ्रू असले वेगवेगळे कार्यक्रम वेगवेगळे हितून जायत रावतले. म्हाका स्पेशली आर्टाक लागून हांव पयला. सो कावी आर्ट हो जो प्रकार आसा त्या प्रकारान हांवें चित्रांक तयार केला. तुमी पळोवपाक शकता की कावी आर्टाचो पॅटर्न आसात तितून माती आसा, माती हांवें हे पर्टिक्युलर जाग्याची घेतल्या आनी गोंय आनी गोंयाक भितर हांवें तेजे हार्ट काडलां सायडीन आनी हार्टा भितर कोंकणी नांव घातलां. कारण कित्याक प्रत्येक गोंयकारांच्या काळजान खंय ना खंय कोंकणी हो शब्द आसाच आसा. आनी कोंकणी म्हणल्यार जेन्ना गोंय भायर पावता जावं इंडिये भायर जेन्ना पावता तेन्ना कोंकणी जेन्ना उलोवपी सुद्दां मेळटा तेन्ना तेंकां प्राउड फील जाता की आपलो मनीस म्हणून. गोवा 365 खातीर समीप नार्वेकार आनी मनीषा जाधव.